Like, subscribe, and get notified. सर म्हादई खातीर 4.5 कोटी तांच्यांनी मोडलेले आसा सध्या न्यायालयात. सर तुमकां दिसता की इतले पयशे मोडून सुद्दां म्हादई वाचोवपाक शकतले? 4.5 कोटी न्ही, चड मोडल्यात. 4.5 कोटी 4.5 तुका बारीक नवे आयन आसतात. खूब मोडल्या तांणी. ते मिनरल वॉटर आसलें पळय तें घेवन जर आमी म्हादई म्हणून घाल्ले जाल्यार ते सवय पडपाचे. इतले पयशे मोडिल्ले 4.5 कोटी न्ही. एक्झॅक्ट फिगर्स. म्हादई फायट करपाक टायमली आमची टीम फुडें वचपाक जाय. आमची टीम वचना. आमी सगळे हांगा उलयतात पूण थंय न्हिदतात. ओगी वतात आनी परते येतात. टीम घेतात वतात थंय एडजस्टमेंट जातात. हांकां जाय जाल्यार हांच्यान ओवरनायट हियरींग घेवं येता. हाजे पयलीं ताणें घेतिल्लें आहा. पूण म्हादईची केस कशी जायना ताजेर कळटा की हांकां म्हादई प्रोटेक्ट करपाक हे तितले सिन्सियर आसूंक जाय तितले ना.